कोविड परत नेट धरता तसो प्रधानमंत्र्यान घेतलो उंचेल्या पावड्यार तयारेचो नियाळ. देशभरात नव्यो केशी 1100 वयर, ॲक्टिव्ह केशी 7000 पार, गोंयांत तेंकल्यो 150. गोंयांत कोविड पातळटा. मडगांवां सगळ्यांत चड 30 वयर केशी, पणजे शिवोले केशी चडार. आरोग्य खातें अलर्ट, तयारेक नेट. राज्यात कोविड पातळटा. प्रायव्हेट हॉस्पिटलांतल्या स्टाफाकूय कोविड म्हणटा एक्सपर्ट कमिटीचो वांगडी शेखर साळकार. कोविडा खातीर प्रायव्हेटवाल्यांचो परत श्री गणेशा. थिये माडेलात हायवे पोंची पायपलायन फुटून रस्तो खचलो. रस्त्याक फणारो. राती उसरा मेरेन काम. पायपलायन फुटिल्ल्यान बार्देशभर उदका पुरवणेचेर परिणाम. म्हादय अभयारण्यात सुरला परत उजो. दनपारा रान पेटले. राना खात्यान थळाव्यांच्या आदारान हाडलो आटपा. राना जिवावळीचे मोठे लुकसाण. ॲक्टिव्हिस्ट मागतात दीस रात पेट्रोलिंग. मोदी हटाव देश बचाव बॅनरावेल्यान दिल्ली खवदळ. पुलिशेचे प्रिंटींग प्रेसांचेर छापे. 138 FIR, 6 जाणांक धरले. पोस्टराक कित्याक भिवंक जाय, आपाचे ट्वीट. जम्मू काश्मीरात उद्ध्वस्त देवळांच्या पुनर्निर्माणाची मोदी सरकाराची मोहीम. पाकव्याप्त काश्मीरातल्या पिठाचे LOCचेर शारदा मंदिर पाडव्याच्या मुहूर्तार लोकार्पण. रेल्वेच्या उदकाक लागून साळ न्हंय दुशीत. रोखडीच सुकतली. संवसारीक उदका दिसा दवर्लेकारांचो उलो. रेल्वे आनी सरकारान खंय लक्ष घालचें. म्हापशेच्या एकल्याक सायबर फ्रॉडस्टरान घाली 18 लाखांची तोपी. क्रिप्टो ट्रेडिंगांतल्यान पयशे जोडून दिता म्हूण सांगून लायलो चुनो. केस सायबर क्रायम पुलिशे कडेन. खेळा खात्याचे secret document file notings social मिडियार घाली वाऱ्यार. खेळा खात्याचो टर्मिनेट केल्लो स्टाफ हायकोर्टात मंत्री गोविंद आनी कार्यकारी संचालकाक हायकोर्टाची नोटीस. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 1134, ॲक्टिव्ह केशी 7026, गोंयांत नवे 24 केशी, ॲक्टिव्ह केशी 137. अफगाणिस्तान, पाकिस्तान आनी भारतात फांतोडेर भूकंपाचे धपके. अफगाणिस्तानात 6.6 ताकीच्या भूकंपाचो केंद्रबिंदू. 11 सोंपले. भारतात हानी ना. गोंयच्या हेर वाठारा भशेन उसगांवचे उदरगतीचो प्लान रोखडेच प्रेझेंटेशन. वाळपयचो आमदार मंत्री पंचायतीच्या नव्या बिल्डिंगेच्या उक्तावणाक उलयलो. माविनान केली तोखणाय. दोन 2019तल्या मोदी अब्रू लुकसाणी केशींत राहुल गांधी दोशी. सुरत कोर्टान जाली सुनावणी. सगळे चोर मोदी आडनावाचे कशे म्हूण राहुलान 2019 कर्नाटकांत केल्लें विधान. युकेत भारताच्या उच्चायुक्त कचेरेचेर खलिस्तान्यांच्या धुडगुसा उपरांत भारताची युकेक जाप. भारतात ब्रिटीश उच्चायुक्ताचे सुरक्षेत कपात. उच्चायुक्ताचे कचेरे मुखावेले बॅरिकेड्स काडले. राहुल गांधीक लोकसभेत उलोवंक दिवंक बीजेपी भिता. मोदी अदानीच्या संबंदाचेर जाप दिवंक पडटली म्हूण बीजेपी पळ काडटा. काँग्रेस फुडारी पवन खेडाची टिका. खलिस्तान समर्थक वारिस दे पंजाबाचो फुडारी अमृतपाल सिंग पुलिसेच्या रेंजी भायर वेश बदलून फुज्जो. पळपाक वापरिल्ली मोटरसायकल पुलिशेन केली जप्त. अमृतपाल सिंगाच्या प्रकरणात धरिल्ल्या वांगड्यांचेर सीख तरणाट्यांक कायदेशीर मजत करूंक अकाली दल शिरोमणीचो फुडाकार सुखबीर सिंग बादलान केलो अटक सत्राचो निशेध. भारत आड ऑस्ट्रेलिया तिसरी वन डे जिखून ऑस्ट्रेलियेन 2-1 सिरीज उखल्ली. ऑस्ट्रेलियेन भारताक 21 रनांनी हरयले. मार्केट निगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 250 पॉयंट्स पडोन 57,961, निफ्टी पावलो 17,067.